नमस्कार. सगळ्यात पयल्यात पयली समेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक गणपतीच्यो म्हणजेच गणेश चतुर्थीच्यो खूब खूब शुभेच्छा. चवथ ही तसो स्वयंपूर्णतेचो उत्सव आनी चवथीच्या निमित्तात गोंयांत मोठो धूमधाम आनी धडाक्यात आपल्या पारंपारीक घरा कडेन गोंयकार चवथ मनयतात. आनी चवथ म्हटली काय पयले 8-10 दीस तयारी सुरू जाता आनी ताज्या उपरांत 11 दिसाचो गणपती पावयसर एक मोठो उत्साहाचें वातावरण पुराय गोंयांत आसता. हो स्वयंपूर्णतेचो उत्सव हांवें मुद्दामूनच म्हणला कारण गणपती चिकण मातयेचो तो आमचो गोंयकारूच भाव तो तयार करता. पारंपारीक रित्या तो गणपती घरा कडेन हाडपाची आमी हाडटात. आयज काल प्लास्टर ऑफ पॅरीसचे गणपती येवपाक लागल्या, ते घेवं नाकात, आमीच एवॉयड करपाक जाय. मागीर कोणूच प्लास्टर ऑफ पॅरीसचो गणपती हाडचो ना. दुसरें पळोवंक वचत जाल्यार माटोळी. माटोळी ही रानांतली वेगवेगळीं फळां फुलां हाडून खूब बऱ्या पद्दतीची माटोळी आमी सगळे जाण बांदतात. पण आतां ट्रेंड आयला प्लास्टिकची फळां फुलां ही माटोळेक बांदपाची बंद करात. कसल्याच पद्दतीचो प्लास्टिकचो वापर ह्या चवथीक जावचो न्ही हें आमी सगळ्यांनी पळोवपाक जाय. तिसरी गजाल आमी पळयता की चवथीक लागपी फराळ हो सगळो आमच्या घरांत पारंपारीक रित्या आमच्यो सगळ्यो महिला भगिनी तयार करतात. पण आतां ट्रेंड आयिल्लो आसा तोय फराळ आमी भायल्यान हाडपाक लागल्या. पण म्हाका दिसता की आमी हो सुद्दां फराळ जो आसा पळय न्ही आपल्याच घरांत तयार करतले आनी इनकेस कोणाक घाई गडबडी खातीर तयार करप शक्य ना, माटोळी रानांतल्यान हाडपा खातीरय शक्य ना जाल्यार आमच्या स्वयंपूर्ण ई बाजार आमी हाजेर हे सगळ्यो म्हणजे माटोळीच्या सामाना पासून फराळ हे सगळें स्वयंपूर्ण ई बाजार हाजेर अवेलेबल आसा. तातूंतल्यानूच सगळ्यांनी ते विकत घेवचे. बट ह्या पर्यावरणाची हानी जावची न्ही म्हणून आमी जतनाय घेवपाची गरज आसा. हांव समेस्त गोंयकारांक परत एकदां आव्हान करता की आमी ह्या चवथी पासून स्वयंपूर्णते कडेन परत एकदां मोठ्या प्रमाणांत वचपाक सुरू करुया. गोंय हें स्वच्छ सुंदर दवरपाचें काम आमचें. तिसरी गजाल, हें सगळें जाल्या उपरांत आमी निर्माल्य आसत किंवा बाकीचो सगळो कोयर व्हरून न्हंयन उडयता. बट म्हाका दिसता न्हंयतल्या नुस्तें आसत किंवा बाकीचो न्हंयतल्या बाकी प्राणी मात्रांचेर आसत वेगवेगळ्या पद्दतीचे परिणाम हे जावपाक लागले. त्या खातीर कोणीच फुलां आसत किंवा कसलोच कोयर हो व्हरून न्हंयन उडोवचो न्ही, तो झाडाच्या मुळांत घालचो जेणे करून त्या झाडाकूय बी आमी जें खत मेळपाक जाय तें मेळपाक शकतलें. हांव गोंयकारांक आव्हान करता की ह्या चवथीच्या निमित्तात गोंय हाजो सुंदर स्वच्छ दवरपाची जतनाय आमी करुया. सरकार बरेचशे फावटी वेगवेगळे कायदे करतात, वेगवेगळ्या गोश्टी हाडटा, अंमलात हाडटात, नोटिफिकेशन काडटात, पण ताजें इम्प्लिमेंटेशन करप हें आमचेरूच आसा. गोंयांत जे प्लास्टर ऑफ पॅरीस आसतले, प्लास्टिकची फुलां आसतली किंवा भायर जो वेवस्थीत रित्या जे FDA rule follow करिनासतर करपी फराळ आसतलो, स्विट्स आसतले, हे आमी जर न खरेदी केले जाल्यार अशा पद्दतीचो हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे आमी म्हणटा की तेंचेर बॅनूय येवपाक शकता किंवा ते अशा पद्दतीच्यो सरकार प्रयत्न करता की पूर्णतः 100% बॅन करचें म्हणून. त्या खातीर म्हाका दिसता गोंयकारांनीच सहकार्य करचें. ह्या फावटीच्यो चवथीच्यो हांव हुनहुनीत परबीं दिता. ही चवथ गोंयकारां खातीर सुखाची, समृद्धीची, विकासाची चवथ जावची हें तुमच्या लागीं मागता आनी आमचें स्वप्न हें स्वयंपूर्ण गोंय करचें हातूंतल्यान साकार जावचें. देव बरें करूं.